हॅलो नमस्कार. कशा आहात तुम्ही सगळेजण? सगळेजाणांक देव बरो दीस दिवं. तर हाचो ब्लॉग जावन स्नेक रेस्क्यू आणि म्हाका कॉल आयलो मळ्यान ह्या वाठारांतल्यान. तसोच म्हाका कॉलरान सांगलें की आपल्या घराच्या कंपाऊंडान एक बरोसो व्हडलो सोरोप कोंडी करून बसलेलो आसा. सो हांवें टायम काडूंक ना, फटाफट बायक घेतली आनी हांवें धांव घेतली मळ्यान वचपाक. कित्याक थंय सोरोप विशारी आसूं शकता, बिनविशारी आसूं शकता. सो सोरपाचे जिवाकूय धोको आसूं शकता, तसोच मनशाच्या बीन. सो हांवें टायम काडून फटाफट पावलो हांव मळ्यान वचपा खातीर. थंय लोकां कडेन मागता की कोणेच आबूज जावन कसलेच रॉंग स्टेप घेवचे न्ही. आमचे रेस्क्युअर पावलाक आसा. सो तांकां कॉल करचे, फॉरेस्टाक कॉल करचे आनी तुमी प्लीज स्नेक रेस्क्यू करून व्हरोंक लावचो. थंय हांव पावलो. हांवें मळ्यांत वाठारांत पळयत जाल्यार कॉलर ऑलरेडी बिजी आशिल्लो, कोणा कडेन उलयताले. सो हांवें आनीक टायम काडून बायक बंद स्टॉप केली आनी हांव सरलो दुर्गा भितर वचपाक. त्या कॉलराच्या चेड्यान सामकें वॉच धरून आशिल्लो आनी पळयता जाल्यार थंय आशिल्लो आमचो कोण इंडियन रॉक पायथन. इट इज अ नॉन वेनमस स्नेक. सो हांवें वेळ काडूंक ना, फटाफट वयर कितें आशिल्लें सगळें ते नळकुटे बीन कितें आशिल्ले अडी अडचणी आशिल्ल्यो त्यो काडून घेतल्यो आनी पळयता जाल्यार थंय पायथन जो आशिल्लो तो बरो खाते पिते घरका आशिल्लो. सुशेगाद खावन कितें बशिल्लो, तेच्या पोटान कितें आशिल्लें. सो हांवें वेळ आनी काडूंक ना. सो ताका हांव रेस्क्यू करपाक गेलो आनी फटाफट ताका घट धरलो आनी घट धरलो तसोच हांव ताका घेवन दुर्गाच्या भायर येयलो. कित्याक दुर्गान भितर कंपाउंडान कांय अडी अडचणीच्यो गोश्टी आशिल्ल्यो, तितून तो शिरको शकतालो आनी तेच्या पोटान कितें आशिल्ल्या कारणान ते भायर येवच्या पयलीं काडच्या पयलीं हांवें ट्राय केलो ताका बॅगान घालपा खातीर. सोरोप जो पायथन आशिल्लो तो बरोच हेवी आशिल्लो आनी मोठो आशिल्लो. त्या खातीर म्हाका मातशें पिशवेन घालपाकूय खूब त्रास जावपाक लागले. तेणें पायथनान सुद्दां भितर पिशवेन वचून भरपूर हालचाल केली भायर येवपा खातीर आनी थंयच म्हाका तेजे थंय आशिल्ल्या लोकांनी सुद्दां हेल्प केलो पिशवेन ताका घालपाक. तसोच बेगीनचे बेगीन हांवें त्या पिशवेन घातलें आनी हांव सरलो भायर रिलीज करपाक. तो रिलीज करपाक हांव थंय पावताच बॅग ओपन करताच पायथनानी फाटीं फुडें पळोवंक ना. तेणें सामकी फटाफट बॅगांतल्यान भायर सरतात धांवपळ घेतली. तुमी पळोवंक शकता पायथन केदो व्हडलो आहा तो. सो बरें दिसलें पायथनाकूय थंय आपल्या निसर्गान पावतात. त्या खातीर प्लीज बऱ्या व्हिडिओ खातीर तुमी प्लीज फॉलो करात, लायक करात, शेअर करात. गुड नायट, शब्बा.